हाय हॅलो सकडा म्हजो प्रणाम सकड कशी आसात. मस्त दीस उपरांत म्हणचिंत हांव परतेन आयलो म्हजो ताळो हांव उलयतां. सो एक थोडे थोडे म्हळ्यार एक 2-3 दीस जाता हांव न्हू एक व्हिडिओ बारी बारी म्हळ्यार सगळ्यांच्या मोबायलाक या ट्रेंडिंगार ते आसा. मस्त जाणां त्या विशयांत उलयते आसात. सो एक पद्री धोवेलो बसो म्हण सांगेत धोवेलो बसो उलयले संत्यो बारी एक व्हायरल जावन आसा. ह्या विशयांत थोडे एक थोडे म्हाका भोगले हांव उलया म्हूण सांगून म्हाकाय भोगले कित्याक म्हळ्यार मस्तू स्टेटस येत आसा, मस्तू ग्रुपान परत शेअर जातात आसता, मस्तू जावन तांची भोगणां उसार ते आसात. म्हाका एक ह्या विशयान सांगूंक आसलें की आमी ह्या धव्या लोबांच्याक गौरव दिवचे चड जाती आसा की ह्या धव्या लोबांची आमचे गौरव ओवर थिंकींग जावन म्हळ्यार आमी खाणे केल्यार चलता म्हणल्या रितीन खाणे घेत आसात गी म्हणली एक म्हजी एक क्वेश्चन. कित्याक म्हळ्यार तो दोवेलो बसो आयलो उलयल्ली रीत पळयताना म्हळ्यार एकदम सिस्टरांच्या विशयान जावन दी आमच्या स्त्रियांच्या विशयांत आमच्या घरच्या स्त्रियांच्या विशयांत उलयल्ले. तो काल म्हणचे आमी देव जाणा कित्याक म्हळ्यार ताजी एक स्त्री आसा. आतां तितल्या जाणां स्त्रियांत ताजी आवय एक स्त्री ಗೊತ್ತು ना म्हाका ताका बोबयणी आसा की ना म्हणून ಗೊತ್ತು ना ताका बोबयणी आल्यार ती स्त्री. सो तांच्या विशयांत इतले एक ग्रांटेड जावन तो उलयते आसा म्हणटाना थंय बसुल्लीं थोडी क्लॅप मारता आसात. ಗೊತ್ತು ना म्हाका ते सोमो म्हण दिसलें दिसता तांकां या म्हाका ಗೊತ್ತು ना त्या विशयांत हांव सडीत उलोवंक वचना. कित्याक म्हळ्यार आमी सडीत जावन केदाळे दुसऱ्यांक उलोवचे पयलीं आमी कशें आसा म्हणून पळयचें म्हणून सांगतले पयल्यान. सो ह्या विशयान हांव कित्याक उलयता म्हणून मुखार सांगता. आमी उलयताना एक स्थानार आसतना एक हुद्द्यार आसतना थोडे बटे चिंतून उलयचें म्हणली एक म्हजी भोगणां. कित्याक म्हळ्यार तो एक उन्नत स्थानार आसा. आमचे मलगडी आमकां शिकयला कित्याक म्हळ्यार ह्या जागांक धोवे लोबान आल्या ह्या जागांक आमी एक मान आनी गौरव दीत जाय म्हणून सांगून आदी तावन आयिल्ले एक आमकां एक ती एक म्हळ्यार काल म्हळ्यार आमी वाडोवन आयिल्ले रितीच तशें. सो आमी तांकां मुखार उलयना आमी तांकां काले केल्यार ती सोमासता आसतात म्हणले एक आमची एक भोगणां आसा न्हय ते म्हाका खंय एक ती ग्रांटेड जावन खाण घेत आसात म्हणली एक म्हजी एक अभिप्राय. कित्याक म्हळ्यार तो एक मायक खाण घेवन उलयल्ले रीत कोणसोय पाद्री उलोवंक ना म्हज्या लेकार उलोवंकूच नो जावं म्हणली एक म्हजी अभिप्राय. सो ಗೊತ್ತು ना ह्या विशयांत बिस्प काल आनी वगत बसला म्हणून ಗೊತ್ತು ना कित्याक म्हळ्यार हांव 2-3 दीस ताकाच वेट करनालो. मे बी बिस्पान काल जाल्यार उलयता कोण ना या आमच्या लोकांत हांव कोण जाल्यार कंप्लेंट दिवन काल जाल्यार जाता कोण ना म्हणून सांगून. बट ಗೊತ್ತು ना कंप्लेंट दिवच्या की आमचे लोकां वचून ताचे कडेन उलोवन तो ओपनली सुखी मागल्यार तो बरें आसा. कित्याक म्हळ्यार आमची मान आमी होगडोवन वचूं म्हणली एक म्हजी अभिप्राय. तशें जावन आसून हांव म्हाका थोडी जाणां विचारलें आसा तूं बारी उलयता सैबा तुका काल ಗೊತ್ತು आसा आमच्या क्रिस्तांवांच्या विशयांत म्हणून सांगून. तुमकां कोण विचारतात पळय तुमकां हांव सांगते आसा आमच्या क्रिस्तांवांच्या समोर तूं मर्यादा काडचें नाका म्हणलें एकत्य उद्देशान हांव कोंकणींत उलयत आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हाका कन्नडा कोंकणीचे की बरें कन्नडा येता म्हाका कन्नडांत उलयत नाका. कित्याक म्हळ्यार आमी आमचे विशयी आमचे कालय सुखी आसा पळय ते आमी तूं समा करया म्हणली एका उद्देशान मात्र हांव कोंकणी व्हिडिओ करनासा. सो दयेकरून ಗೊತ್ತು ना म्हाका ह्या विशयांत आतां त्या पात्रेक सपोर्ट काडून येतीत कोण ना. बट तुमकां सुमा म्हणून दिसल्यार दयेकरून तुमी सपोर्ट काण घेया. बट तुमकां सुखी म्हणून दिसल्यार दयेकरून म्हाका सांगूंक वचनाकात म्हाका वडना त्या पात्रेक वळखीची या ताजी लक्षली कोण जाल्यार आसल्यार ताका एक समजोवन एक सुखी विचारूंक सांगा म्हणले एक म्हजे वतायचे अभिप्राय. कित्याक म्हळ्यार मुखल्या दिसांनी अशें जावन वचूं सो जाल्यार हे बरें आसना. कित्याक म्हळ्यार तांच्या मानाक आनी तांच्या हुद्द्याक हे विशयी समजता न्ही म्हणून जावन म्हजी भोगणां. सो नेक्स्ट व्हिडिओ तर मागीर परतन मेळया म्हणून सांगून टेक केअर बाय बाय.